म्हापसा हेवी पावस, नरकासुराची रात, नरकासूर शेळाले म्हापसा पळय, हेवी पावस म्हापसा. गडगडो वारे टायमार चालू जाला सारखे, नरकासुराच्या टायमार सारखे. बरी गरमी जाताली, बरो पावस पडलो आता हे टायमार. होय खंय तर वीज पडटा खंयसर तर. नरकासूर पावसान भिजता पळय, मड्डार हे मड्डार म्हापसा. बरोच पावस पडटा, जगले आता, गडगडो येता. व्हडले व्हडले नरकासूर म्हापश्यान केल्या ते मड्डार रे. राष्ट्रोळी बॉयस हॅपी दिवाळी मड्डार मरड म्हापसा. अरे वॉटर प्रूफ रे तो दिसता मरे, प्लास्टीक बी काय घालूंक ना. वॉटर प्रूफ मारला. हेवी पावस पडला म्हापसा. मड्डार म्हापसा दुसरो नरकासूर पावसान भिजता. मॅजिक बी चालू आहा तेंचे, मॅजिक बी चालू आहा. मरड म्हापसा. किंग ऑफ मरड मड्डार म्हापसा, किंग ऑफ मरड पळय. त्यांचे म्युझिक बी सगळे बंद जाला पावसाक लागून. पावस हेवी पावस चालू जाला, गडगडो पावस, जगलावणे पळय व्हडलो नरकासूर. सगळे लोक जितले पळोवंक गेलेले ते पावसाक उरले पळय सगळे हांगासर पळय. अरे पावसाचे कितें म्हणटा तुमी? मेहनत मरे भुरग्यांची. सगळे भुरगे बेजार जाले सारखे. हेवी पावस पडटा, इतलेच पावस पडनासलो, आयजूच पावस पडलो. नरकासुराच्या रातीकूच पावस पडलो. जागरण करून केला नरकासूर. फिरवत ना आम्ही. आता तो वॉटरप्रूफ तो आता उदीक लागता काय जालें पेपराचो फूल आनी पावस घेत जाल्यार पडटलो. आनी मातसो पडत जाल्यार नरकासूर देंवतलो. आता पावस आता आनी मातसो पडत जाल्यार ताका तो म्हणूंक शकता अशें आतां ते भुरगे आतां म्हणटात. किंग ऑफ मरड म्हापसा मरड. पळय सावंड सिस्टम बी सगळें बंद जाल्यार. लोक भायर सरलेले नरकासूर पळोवपाक. भंगसाळीन आहात जे कौन्सिलर आणि आदली व्हायस चेअरपर्सन शुभंगी वांयगणकराच्या घरा कडेन थंय एक बरो व्हडलो नरकासूर केला पळय. तेजी परिस्थिती तीच जाल्या पावसान. म्हाज्या फुड्यान सचिन आहा. सचिन कितें म्हणटा पावसा येतो? हे आता पावस पडलो पळय न्हू, लोकांची हे अचानक पावस येयलो. एक्चुली खरें डिक्लेअर केल्लें रे पावस पडटलो म्हणून, पण 20 तारीख पर्यंत हे केल्लें. पण हो आयज पावस पडलो आनी लोकांची धानल जाली सगळी. येदे व्हडले पळय आतां येदे व्हडले नरकासूराचे हे आतां कापत धापतले कशें. ल्हान हेजेर तूं धापूं शकता, पण हेजेर तूं येदे व्हडले हेजेर धापूं शकना. लोकांचे थोड्यांचे कशें आहा पेंट हेजे डिस्टेंबर बी पेंट मारलेले आसता. ते लोकांचे आतां असल्या पावसान पेंट बीण सकयल देंवतले आनी तितूंतले आतां आतां ऑयल पेंट म्हणटकूच हेजी हे बरो उरला हो. नाल्यार म्हाका दिसता हेजोच पेंट सकयल देंवतलो आसलो. आनी अशें हे आतां अवड आनी तेजे उपरांत कितें आतां हो पावस पडलो म्हणटकूच लोकांक आतां हांगा नाल्यार मरे हरशीं आमकां आतां आयज येयल्या पळय हांगा आमकां येवंक मेळना. अशी गर्दी आसता हो नरकासूर पळोवपाक. हो फेमस नरकासूर हांगा येदो व्हडलो. म्हाका दिसता नरकासूर ह्या सायडीक खंयसरूच ना. हो भंगसाळीन खोल्ले आमच्या भंगसाळीन म्हणटा शुभांगी वांयगणकार आहा पळय तेज्याच दारान थंयसर जाता तो नरकासूर.
आनी येदो व्हडलो नरकासूर आतां पावस पडला म्हणून आमकां भितरूंक मेळ्ळा, नाल्यार अशी गर्दी आतां हांगा. तशेंच आनीक अशें खूब कडेन म्हापशान नरकासुरान जळी म्हळ्यार आतां तुवें थोडे हितून शुटींग काडलेलें आहा लोकांचे भिजोन कशें नरकासुराची हालत जाला ती. पण ताका लागून हांव आतां लोकांक सांगता की तुमी अशें नरकासूर येदे व्हडले हवा ढव्वा करता पळय हेजी मातशी तुमी खंय ना खंय तरी प्रिकॉशन घेवंक जाय. कित्याक आतां येदो व्हडलो नरकासूर कोण हेजे चडटलो आनी धापतलो कितें नरकासूर तुमी हो मागीर आतां पेटयलेकूच पेटोवपाक सुद्दां आनी लोकांचे आमी पळयता दुसरे दिसा लोकांचे अशेंच सांगाडे बी उरलेले आसतात. हे मागीर लोकांक त्रास दुसरे दिसा. आतां कित्याक पयलीं खिळे बिळे वापरताले, आतां खिळे बी वापरिनात ते, तेन्ना लोकांचे टायरांक बी भरताले आनी टायर बी पंक्चर जाताले. पण आतां कितें आसा, आतां हे बेळाचे येयल्या लोक लोखणाचे बी करतात आनी तेकाच मागीर कागदा बिगदा लावन हो स्ट्रक्चर करतात. तेका लागून मातशी माणसूक या तेन्ना हो आतां पावस पडलो तो पावस केन्ना थांबत सांगून वचो. आनी लोकांची सद्या आतां धानल जाल्या, भुरग्यांची बी धानल जाल्या. कित्याक भुरगे उमेदीन भुरग्यांनी नरकासूर बी केल्ले थोडे घेवन भोंवतात स्कुटरीनी आनी हितून. आनी हो पावस गडगाडो जगलावता लोक भियेतले आतां भायर सरपाक सुद्दां. तेन्ना म्हाका दिसना हो आतां पावस थारात किंवा ना. हांव देवा कडेन मागता मातसो पावस थारचो आनी लोकांक मातशें नरकासूर लोकांनी केल्या पळय भुरग्यांनी ते पळोवंक दिवचें म्हणून. थँक्यू. आतां पळयला तुमी आतां हो आतां नरकासूर आनीक मातसो जर पावस पडत जाल्यार म्हाका दिसता सकयल देंवोंक शकता पळय. तेजे आतां आमी हाती कडेन पळयला हय भायर सरूंक पावला. आतां पावस स्टॉप जालो जाल्यार बरें आहा. म्हळ्यार ज्या हिसपान आतां जगले आतां गडगडो आतां कांय सांगूंक शकना. आतां आमी खोर्ले पावल्या, खोर्ले सातेरी देवळा फाटल्यान. हांगाय तसोच एक पळय व्हडलो नरकासूर आहा पळय, हांगाय तेजी तीच परिस्थिती जाला, पावसान भिजला. तशें आतां आनीक जर पावस पडला, आतां पावस मातसो स्टॉप जालो आतां कमी जाला पावस. आतां हे म्हापशान व्हडले व्हडले खूब नरकासूर आहात. आमी आतां थोडे थोडे मेन मेन नरकासूर दाखयले, धाकटे आहात व्हडले आहात. नरकासूर करता हे अंदूच अशें न्ही, हे वर्सांत नरकासूर व्हडले येता अशें. पण कितें जालें अंदूच्या हितूर असोच आनी एक वर्सा असोच पावस पडलेलो. पण अंदू म्हाका दिसता पावस पडलो आनी ही लोकांची मातशी धांवपळ जाली. कित्याक येदे व्हडले हवा डव्वा नरकासूर हेजेर तुका ताडपत्री प्लास्टीक धांपप म्हणजे खूब डिफिकल्ट. कित्याक ताका परत प्लास्टीक धांपतलो जाल्यार ताका आनीक कितें प्रोविजन करचें पडलें. ती प्रोविजन तुका करपाक ना, कित्याक होच उबो करता म्हणून ते भुरग्यांक नाकी नव जाल्लो आसता. तितूंतल्यान तूं प्लास्टीक कितें धांपतलो. ताका लागून आतां कितें आसता थोड्यांचे ऑयल पेंट आसता, ऑयल पेंट आसता ताका प्रॉब्लेम ना. पण कागदां बिगदां मारलेली आसता पळय ती आतां आमी तुमकां दाखयल्ली पळय ती कागदां बिगदां सुट्टली तेंची आनी मागीर फुलपपाक सुद्दां ताका मातसो हें जातलो, डिफिकल्ट जातलें. ताका लागून हें आतां अंदू लोकांनी केलां आनी अचानक पावस पडलो आनी लोकांची धानल जाली आनी ताका लागून गर्दी ना हांगासर. कित्याक पावस पडलो गडगाडो येयला आनी वयर जगला वता. भुरगे बिरगे येवपाक घरा कडले फॅमिली भायर सरपाक आतां मातशी पावसाक पडटा. कित्याक पावस चालूच आहा बारीक बारीक आनी फुडें पडलो जाल्यार लोक शिरकातले. ताका लागून लोकांची हांगा मातशी रहदारी कमी आहा. नाल्यार हांगासरूय सुद्दां हे नरकासूर पळोवपाक अशीच गर्दी आसता. आतां आमच्या फुडल्यान हांगा आसा कोरगांवकर. तुमचें नांव कितें? महाबळेश्वर गोरगाव. महाबळेश्वर कोरगांवकर. हो हांगासलो रहिवासी. आनी कितें म्हणटा आतां हो अचानक पावस पडलो आनी नरकासूर येदो व्हडलो केला तुमी, तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? पावस पडलो आमी डिसअपॉयंटेड आहा, पण आमचो नरकासूर ऑयल पेंट आमकां चडसो फरक पडोंक ना. तुमी पळयता आसतले आमचो टोटल ऑयल पेंट चडसो आमकां कांयच फरक पडोंक ना हेच्या बद्दल. आनीक चड पावस पडला येना शकना. ना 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 पेपर बी अशें म्हणजे पेपर मारलेलो आसता न्ही तेजेर. पेपर मारपाक ताका कितें जावं शकना. पेपर म्हटल्यार फाटल्यानच्यानच आमकां मातसो हे आहा, म्हणजे फाटल्यान ऑयल पेंट मारूंक ना तितलोच. फाटल्यान तुका ऑयल प्लेन हें आसता न्ही हय पण तरी open आसतना कसो आसता. तरी आसतना आमी धापून दवरला तो. आमचो सातेरी नवयुवक मंडळ आमचो ह्यो नरकासूर. आनी कितें प्रोग्राम बी आसले तुमचे आयज? ना प्रोग्राम बीन तशें काय आमी काय धरूंक प्रोग्राम करिना. ना. फक्त प्रोग्राम नरकासूर नरकासूर येदो व्हडलो नरकासूर आसता. हेच्या पयलीं पावस पडलो न्हू 2-4 वर्सां पयलीं? 2-4 वर्सां पयलीं कितें पडलेलो. जाल्लें इफेक्ट पडलो कितें? काय इफेक्ट पडोंक ना. आमी दर वर्सा आमी ऑयल पेंटाचोच आमचो नरकासूर आसता आनी आमी तो मारतात ह्याच खातीर की ऑयल पेंट की बाबा आमकां पावस पडल्यार पावस त्रास पडला जावपाचे तर ना. त्रास जावंक जायना म्हणून. बरोबर. आतां आमी बंगसाळीनूय पयला तो असोच येदोच व्हडलो, हेच्या पेक्षा व्हडलो तोय तसोच आहा ऑयल पेंटाचो. तेच पळोवन येयले आमी हांगा येयल्यान आतां. थँक्यू तुका. बरें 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 थँक्यू. आमच्या फुड्यान आहा साईनाथ कावन्सिलर आनी ताका विचारुया हांगासर आतां तो येयल्लो आसा आनी आतां पावस पडटा आनी हांगासर येदो व्हडलो नरकासूर आहा तेजेर आतां कितें म्हणणें आहा तुजें?
मेन म्हणजे सातेरी नवयुवक मंडळ जो वर्सा वर्स मुद्दम लोक पळोवपाक हांगासर गर्दी जाता आणि खोर्ले भागांत जाल्यार एक म्हाका दिसता उत्कृश्ट असो नरकासूर जो मेहनत घेवन केली येता तितली खूब आणि ते मेहनत जितली घेतली तरी आयज नकळत पाऊस जो हिंड सुद्दां दिनासतना दंपरच्यान म्हाका दिसता दंपरची बीन कितें हिंड दीत जाल्यार कापिरीची कितें बरी अरेंजमेंट करूं येता पण ती हिंड न येता सडनली हो पावस येयलो आणि खंय तरी म्हाका दिसता एक उमेद लोकांचो एक आयच्या दिसा एक सावंड आसता मागीर नरकासूर आसता म्हणजे मेहनत एक आसता ती खंय तरी भुरग्यांची खंय तरी मातशी खंय तरी कमी येयली उदासपणा येयली कारण इतलो बरो नरकासूर करप इतली मेहनत घेवप एकठांय येवन सगळे जाण करप त्या खातीर खंय तरी एक म्हाका दिसता हांगासरूच न्हू तर प्रत्येक भागान म्हणजे आख्ख्या गोंयभर जो पावस चालू आसा त्या खातीर मातशी खंय तरी नाराजी व्यक्त लोकां कडल्यान आनी भुरग्यां कडल्यान जाली आसतली. थँक्यू. आता आम्ही आनी एकीकडे खोर्ले आहात खोर्लेत आणि तो कासारवाड्यार आसा कासारवाड्यार हवय थंयसर आता नरकासूर धापलेलो आहा तेंच्यांनी आता प्लास्टीक आता ते मातशे उगडून आमकां ते दाखयता कहो कितें नरकासूर केला तो हे पळय ही परिस्थिती जाली अचानक पावस येयलो आनी लोकांची मेहनत भुरग्यांनी कशी कशी घेतलेली भुरग्यांनी मेहनत पळय तेजेर मातशे पावसान अचानक पावस येयलो आनी सगळी निराशा करून उडयली भुरग्यांची सगळ्यांची. हे नरकासूर करप म्हणजे रात दीस हेका भुरगे मेहनत घेतात 4-4, 5-5 जायसर फातोडचे कामां करतात आमकां खबर आहा आमी नरकासूर करून येयल्ल्यान हे लोकांक भुरग्यांक कितें हाल जाता ते आमकां खबर आहा. येयलो आनी कितें हाल जाले आनी कशें कितें त्रास जाले तुमकां ते आमचो तुजें नांव कितें? प्रज्योत खेडेकर आमी कासारवाड्यार रावता आनी आमचो हांगासर हौशी नवयुवक मंडळ म्हणून आसा अंदूचे 55वें वर्स. 55. हय पयलीं पसून हांगासर नाटकां नरकासूर हे प्रोग्राम जातात. लक्ष्मी पुजनाचे लक्ष्मी पुजन जाता पाडव्याच्या दिसा प्रोग्राम आसता आनी सगळें आसता आनी अंदू कॉम्पिटिशनाचो नरकासूर चालू आसा अंदू 4थें वर्स तो आमी कॉम्पिटिशना खातीर नरकासूर केल्लो पावसा खातीर मातशें हें जाता तुमचे हांगासर आता सेफ आहा प्लास्टीक घालून तरी आसा अर्दो आसा जजींग जातलें तेन्ना बरोबर फोन करचो पडटलो. पळय आतां जजींग म्हणजे तेंकाय कळ्ळें न्ही पावस पडलो म्हणून तेंकां तुवें मातशें कळटलें की बाबा एक्चुअली सारको आहलो पण पावसाक लागून मातसो वयर सकयल जालें तेका नरकासूर. थँक्यू तुमकां. आतां आमी खोर्ले आहा खोर्ले म्हणजे खोर्ले चर्च आहा आनी हांगा हो फेमस जागो म्हणजे हांगासर हेका म्हणटात दोस्ताचो ग्रावंड हो दोस्ताचो ग्रावंड म्हणजे ही एरिया फेमस कित्याक हांगा पयलीं दोस्ताचो टुर्नामेंट जातालो आनी कोणाक सांगपाची गरज ना फेमस जाला हांगा आनी थंयसर आमी आतां एक नरकासूर पळोवंक गेल्ले आसा आनी नरकासूर पळय एक्चुअली बरो केला पण हांगा पावसाक लागून तेंची मातशी परिस्थिती मातशी हे जाली हल्ली म्हणजे तेजे कितें बारीक बारीक पडला जिगी गेल्या तेका लागून ते आतां भुरगे हांगासर आसा आनी ते मातशे हांगा ते कितें हे जालें आनी ते लांक सोदता आनी ते लायता आनी तेंची प्रयत्न चालू आहा तेका लागून आमच्या फुड्यान आतां एक हांगासर तेंचोच एक कलीग आहा. तुजें नांव कितें? माझे नाव साई शेंडे. आतां हे आमचो कासारवाडा युवा समितीचो नरकासूर भुरग्यांनी खूब रात दीस मेहनत करून केल्लो आहा. तसो पावसाच्या हेज्या प्रमाणे आमकां ते हे करूंक मेळोंक ना आतां मातशें कितें पडला ते सारकें करपाक आनी आमकां वेल विशर्स हेज्या फाटसून सपोर्ट आहा तेणें आमकां सपोर्ट केला. हय बरोबर. हय तेका लागून कितें वेल विशर जायत वेल विशर ना जाल्यार येदो व्हडलो नरकासूर हवो करपाक व्हेरी डिफिकल्ट कित्याक आमकांय खबर आहा आमी नरकासूर केल्लो आसा तेका कोणाचो तरी फाटबॉल लागूंक जाय स्पॉन्सर मेळोंकूच जाय नाल्यार तूं हे करूं शकनात आनी प्लस तुमकां म्हाका दिसता वाड्या वयले बी हांगासर पटी आसतली कित्याक पटी काडटात ती आमकां खबर आहा आमी वाड्यार भोंवतात पटी काडपाक तेन्ना ते पयशे आनी कोण अशे तुमचे फ्रेंड सर्कल वेल विशर आहा ते सांगले तशें. आतां कितली वर्सां जाली तुमकां नरकासूर करता? 15 वर्सां जातली. 15 वर्सां जाली. आनी तुमच्या हांगासर नरकासूर अगेन कितें प्रोग्राम बी आसता अशें? आमच्या हांगा ना पूण आमी रांगोळी कॉम्पिटिशन बीन दवरला 22 तारखेक आसा पालखे दिसा हेच्या दिसा आसतले. आकाश कंदील पाडव्या दिसा. ते आसता हय तुमकां आतां हो पावस पावसाचे पडलो नरकासूर मातशें कितें त्रास जाले भिजलो तुमकां? भिजलो येते बीन पेंट येते बीन जिगी बीन मातशी हे जाली तेजी सगळे देवली असो त्रास जाला हेच्या खातीर करतले आतां परतून. ते अचानक पावस येयला पडला तुमची काय? सगळी म्हणजे कोणाक खबर नासतली की तो पावस पडटलो म्हणून. बरोबर. अचानक पडिना फुडें धांवपळ जाली मातशी. अरेंजमेंट प्लास्टीक आसा पण ते वयर आसा न्ही तेजे तोंड बीन हे जायत म्हणून आमी हे करपाक ना. प्लास्टीक म्हणटकूच तुका धापपाक पयलीं मेळोंक जाय येदे व्हडले नरकासूर ते आमी आतां 2-3 कडेन पळयला केदे व्हडले नरक तेजेर तूं
प्लॅस्टिक धापून त्याका कसो वयर चढचो तो पहिलो पहिलो प्रश्न प्रश्न असता. ते धापपाक प्लॅस्टिक असता लोकांकडे पण ते वयर धापून चढपाक जाय त्रास ते जाता, धाडपाक. बरोबर वय आता कितें आहा तुजो साधारण आसा तरी तुमकां त्रासूच ते जालें तेका लागून तुमकां सगळ्यांक आमची दिवाळीची इन ऍडव्हान्स तुमकां शुभेच्छा तुमकां थँक्यू